लसूण मातशें बारीक केला, चोडूय बारीक ना, सगळें जालें. मिरसांग केले, इश्टेक आतां म्हगेली रेडी. सो गायज आतां बरी फ्राय करूया आनी तुमकां दाखोवया. सो गुड मॉर्निंग गायज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. किशाय तुमी सगळीं समजता सगळीं हांव मुग बरी. तेच भाशेन आयज हांव बेगीन उठलो. हांव उठलो 5:30 उठलो. हांव बरो फ्रेश जालो आनी गुड मॉर्निंग बाय. हांव वयता मू म्याव म्याव करता. उस बाबा उठलो तो सकाळी फुडें. गुड बॉय. सो हय गायज हांव बरो फ्रेश जालो, सकला येयलो आनी चाव पिता. ब्रेकफास्ट करना, इट्स टू अर्ली. ना केशें सकाळ फुडें खावपाक. सो मागीर हांव कामाचेर म्हगेल्या कितें खातलो थिंगा. आनी तेच भाशेन गायज हालींशा उठतालें. हांवें म्हणलें तूं आनी उठनाका कित्याक तेंय कामां वचपाचें. सो हांवें सांगलें ताका इट्स ओके. सो गायज चोवपाक शकता आतां हांव जालो रेडी आनीक टायमूय जालो. सो आय डोंट वॉन्ट टू मिस माय ट्रेन. सो गायज मेळया तुमकां मागीर. सो गायज चोवपाक शकता दिस इज हाव इट लुक्स अर्ली मॉर्निंग. आनी चोवपाक शकता शॉप बा कांय ओपन जालो न्हय. आनी आसा हांव रावता आमगेल्या बस स्टॉपार. आतां येतली बस. आनी गायज मातशें थंडूय आहा. सो हेजे मुखार आमकां ह्या टायमार म्हणल्यार सारको काडूक आसतलो, कित्याक टायमूय चेंज जातलो. आनीक हय ह्या टायमार म्हणल्यार सारको काडूक आसतलो. सो गायज चोवपाक शकता तुमी बरें सकाळ फुडें बरें वेदर. आय मीन बरें थंडूय बरें आसता, स्पेशली कामां वयता आसतना. हारी वयता तो कासार जाता, घाम येता ना, बट बरो थंड वयता ना, बरें दिसता. बरें थंड आहा. इतली थंडी म्हाका लायक, आनी चडूय थंडी लायक जायना म्हाका, आनी चडूय गरम. मिडियम. चोवपाक शकता दुसरी बस गेली. सो मुगे बस आजून येयली ना, येतली हे फाटल्यान मुगे बस. आनी 8 मिनटां कितें आहाय मुगे बसीक, 8:05 कितें. सो हांव मातशें बेगीन येता, कित्याक एक पाट बस बेगीनूय येता सकाळ फुडें आनी एक पाट लेटूय जाता न्हू. सो बेगीन येयलो जायत बरें, पूण लेट न्हू. सो गायज आतां हांव चल्लो कामाक. सो रावया पयलीं सद्या बसीक. गायज चोवपाक शकता मळब बरें दिसता सकाळ फुडें. आनी मुगे बस मेळ्ळी म्हाका आतां वयता टर्मिनल 5. सो गायज आतां हांव टर्मिनल 5 पावलो. आतां हांव घेतलो ट्रेन. सो समजा ट्रेन बरी टायमार येयल्या प्रमाण एक पाटी मातशें लेट जाता, डिले जाता. सो चोया ट्रेन टायमार मेळटा जाल्यार. सो गायज रावता आमगेली लिफ्ट येयली म्हणटरी समजा सकला. चोवपाक शकता गायज लोक जायत रावता. आनी सकाळ फुडें बिजी आसता, कित्याक सगलो लोक कामां ऑफिसां वयता. सो ट्रेन मातशें बिजी आसताय, फूल आसताय. सो गायज फायनली लिफ्ट येयली आनी चोवपाक शकता केसो लूट कोताय ते. सो गायज आतां ट्रेन येयली. फायनली हांवें ट्रेन घेयली. आतां वळखो पयलीं सद्या ही ट्रेन 4 hour आनी 2 hour वयतली. थिंग सगळी म्हाका चेंज करूंक पडटली. सो गायज चोया सारकी ट्रेन घेयली ना ती. ट्रेन सारकी फूल. सो गायज आतां म्हगे एलिझाबेथ लायनीर रावता ट्रेन येवपाक. हांवें गेलेली हिथ्रो एक्सप्रेस. सो म्हाका चेंज करूंक पडली एक स्टॉपार. सो ही मुगेली ट्रेन. आतां ही ट्रेन घेतलो आनी सोमतो मुगेल्या स्टेशनाचेर देंवतलो. सो गायज आतां हांव ऑलमोस्ट पावलो. सो म्हाका हिंगसून आतां I think 8 to 10 minutes walk. So
हांव मागीर पावलो मुगे कामार आनी म्हाका दिसता टायमार पावता. एनीवेज कांय प्रॉब्लमूय जालो ना वायल ट्रॅव्हलिंग. मातशें हें जालो म्हणजे आबूज आसतालो रॉंग गेलो काय मग कित्याक फर्स्ट कामार टायमार पावपा जाय न्हू. पयल्या दिसा लेट पावलो जाल्यार म्हणटाले दोडा न्हू मनीस मो. सो गायज पावलो सारको टायमार. सो गायज हांव फायनली पावलो आतां. चोवपाक शकता तुमी. दिस इज माय स्टोव. सो गायज फायनली काम जालें काबार. आतां वयता घरा पडटो. सो गायज हांव सांगपाक म्हणल्यार रॉंग ट्रेन घेतलो. आय मीन एलिझाबेथ लायन घेता हांव. आय शूड हॅव टेक पिकादली आनी ताका लागून नुस्तें म्हाका चड चार्ज करतले. सो कोण मेळ्ळे म्हाका एकटे फ्रेंड कामार फियोना म्हूण. सो तेणें म्हाका सांगलें खंयची ट्रेन घेवपाची. सो आतां हांव काम काबार जालें. आतां वयता घरा आनी चोया हाटेर कितें मेळटा जाल्यार तुमकां दाखयता हांव. नाजाल्यार सोमतो घरा शूट कासार जालो. सो गायज हांव फायनली पावलो टर्मिनल 5 आनी पिकाडिली लायन गेल्ली. सो दीस इज द रायट ट्रेन फॉर मी. सो या आतां भायर ट्रेनीचे एक्चुली सांगपाक म्हणल्यार एलिझाबेथ लायन इज नायस बट ओन्ली थिंग इट्स एक्सपेन्सीव. आनी पिकाडिली लायन आय मीन चीप बट आख्खी अंडरग्रावंड अशी गुडगुड कान वान पॅक जाता अशें म्हाका दिसता. बजेटान वयता जाल्यार ही लायन बरी पिकाडिली लायन. एक्चुली दीस इज द बेस्ट. यू कांट अफोर्ड लायक 20 pounds or 30 pounds a day just to travel by train. सो गायज आतां हांव म्हगेल्या कामाचो येयलो आनीक टायर्डूय बी जालो चोवपाक शकताय तुमी. आनीक अलिशा सांगलें जेवणा कितें कोत्ता काय मागीर चाललो ते काय ते म्हणलें स्टेक करया म्हणून. हांवें म्हणलें ताका सांगलें तूं पेपर आनी सॉल्ट बालाय आनी दवर मागीर उरलो हें फ्राय हांव कोत्तलो म्हणून. सो गायज आतां हांव वयता किचनाक आनीक स्टेक फ्राय कोत्ता आनी तुमकांय दाखयता बारीकशी. एक्चुली सगळें लायलो हा हालीं मुगे फ्राय लसूण कातरपाची दाडोवपाची घालपाची आनी फ्राय करपाची आनी टेबलार दवरपाची. सो गायज या किचनाक आनी करया आमी स्टेक आनी दाखोवया आनी खाया बी. सो गायज चोवपाक शकताय तुमी आलिशान स्टेकी लायन दवरला. पेपर आनी सॉल्ट आनी ऑलिव्ह ऑयल आनीक तेच भाशेन आतां म्हाका जाय हालीं कितें म्हणल्यार रे तें गार्लीक आनीक चिली. आमकां मातशें स्पायसी लायक. सो आय ऑलवेज यूज ग्रीन चिली एंड लोड्स ऑफ गार्लीक. तुमकां दाखयलें ते भाशेन. सो आतां चिली कातोरया आनी लसूण मातशें कातोरया आनी रेडी करुया. सो गायज तेच भाशेन आलिशा म्हाका हेल्प करता हें तें दिवपाक. सो चिलीज कातरता हांव. कातोरया चिली आनी तेच भाशेन कातोरया आतां गार्लीक म्हणटा बेश्टो क्रश करपाचो अशें करून बेश्टो क्रश करपाचो आनी मागीर हें करपाचो बारीकसो दोन कातरपाचो. चडूय बारीक करना कित्याक गार्लीक रोखडो लासता. तूं म्हणटली हांव कामाचो येवन हें कोत काय मू आतां बट ना. ताका हांवें सांगलोलें कित्याक म्हाका तें स्टेक कोत्ता तेन्ना न्हू ते इधर वेल डन कोत्ता ती म्हाका लायक जायना. कोन्न दवरल्यार मागीर बरी लागना ती. सो ताका हांवें सांगलें फ्रेश करया आनी फ्रेश खाया म्हणून. आनी तेंय येयलें न्हू कामाचो न्हू सो एडजस्ट करूंक पडटा. प्रिफर करता स्टेक. सो केन्ना तंदुरी चिकन करताय नाल्यार ग्रिल करताय चिकन. सो रायस चड जेवपा वचना आमी. केन्ना अशें करून प्रॉन करी केलें जाल्यार मॅक्रल करी केलें जाल्यार तशें करून केन्ना मागीर जेयताय. गायज सांगपा म्हणल्यार म्हणजे हांव कितलो तोकोन लेगूय येवं म्हाका अशें करून रांदपा लायक स्पेशली लायक स्टेक आनी कितें फीश वा फ्राय करपा वो कितें फ्राय करपा आहा तें म्हाका करपा लायक. हांव कितलो लेट लेगून जालो जाल्यार कामाचो येवन लेगून मुगे म्हाका फ्राय करपा आहा तें कोत्ता.
जाली मुगेली लसूण हे क्रश केली. आता बिस्ती हे कोता म्हणल्यार ते मातशे 2-4 कुडीक कोत्ताचे बारीकशे. ऑलरेडी पोटॅटोज एअर फ्रायर घायले आमी. दाखव कितें पोटाटो घायले ते बटाटे. सो गायज म्हाका पोटॅटो लायक एअर फ्रायर थोडो बटर आनी हें घाल. पोटॅटोज जावपा येयले ऑलरेडी. स्टेक स्टार्ट केलो तेन्ना घायले. बट आनी 10 मिनिट्स शिवता तेका 10 मिनिट्स. ते कितें जावं हालींशे बटाट रांदपाचे म्हाका लायक सारके बरे टेस्टी कोत्ते बटाटे. बेश्टा कितें फोकाण मारता. सगळें कोण फोकाण तेगेली. सो गायज चोयला आसतली तुमी हांवें लसूण मातशें बारीक केल्या चोडूय बारीक न्हू. सगळें जालें मिरसांग बिरसांग केली. इश्टेक आतां मुगेली रेडी. सो गायज आतां बरी फ्राय करुया आनी तुमकां दाखोवया. तेच भाशेन करुया गॅस ऑन आनी घे टिफीन बटराचें. तुमकां जाय तितलो बटर घाले. म्हाका जाय तितलो हांव घालतां. सो दाखयता तुमकां. हांव सदां म्हणटा हालीशाक स्टेकाक चड मीठ लायनाका थोडेशें रॉक सॉल्ट आनी उलोलो बटर. बटर आख्खो स्टेकाक टेस्ट दिता आनी कांयच ना. आनी गार्लीक. टायगर भायर हाल्लो कितें गो. सो गायज टायगर भायर हाल्लो मुस्ता. हांवें जाप केलो तेका बट स्टील हांव नोक तो केदो म्हाका कॅट मान भायल्यान गेलो तो कॅट इज नंबर 1. He came, he bite my nose also. I don't know when he went. केन्ना भायल्यान गेलो तो खबर ना. हो रोखडो ल्हान जाता. आमार गेलो बरो बट घराकूचो जाय तो उडको आशिल्लो आनी युट्यूबार चड उडको आशिल्लो. आवय हांव कितें कोत्तलो कितें दाखयतलो. सो म्हाका तो चड हुस्को आहलो म्हणजे कितें दाखोवपा तें. बट एनीवेज तुमी अंडरस्टँड जाता आसतलें गायज हांवूय कामाक लागलो बट कितें दाखोवपा जाता तें हांव दाखयतां. तेच भाशेन गेलो बटर जालो गरम. थोडेशें उडोवया लसूण गार्लीक. गायज एक्चुअली हांव सॉस पाक पेपरकॉर्न सॉस करना कसलो सॉस करना चोवपा शकताय तुमी. एक कायल चोय हो बटर आनी गार्लीक म्हणटाय तोच सॉस आनीक पेपर हेजेर सॉस जाता. सो गायज आतां हांव घालतां मुगेली स्टेक. सो चोवपा शकताय तुमी हे आमगे दोगांयलो आयचो डिनर. आनी ओडोया तेंचे वयल्या इल्लीशी लसूण गार्लीक दॅट्स इट. सो मातशें कोत जाय न्ही रोखडी पोतया दाखयता तुमकां. पयले चोवपा शकताय एक 10 सेकंड लेगून दवरना हांव रोखडी पोतिता कित्याक म्हाका तो फ्लेवर जाय तेजो. आनी हें जेन्ना हांव कोत्ता न्हू हाय फ्लेमीचेर दवरता म्हणजे तेका आतां हें जावपा चोवपा शकताय तेजो रोखडो कलर चेंज जाता. आनीक तेच भाशेन आतां हांव पोत्तलो पोत्ती and then I will keep it for a long, I mean for few minutes आनी मागीर तुमकां दाखयता. आनी तेच भाशेन बटन चिलीज घालता कित्याक दोगांयकूय स्पायसी लायक इतलेय स्पायसी न्हू पूण दिसतूच. सो गायज तुमी चोवपा शकताय. सो चोवपा शकताय तुमी हांवें कितको हें केलें तें आनी कितकोन दवरलें तें मुगेलें. सो आतां मातशें कोत जाय न्ही आनी आतां दवरया स्लो उज्याचेर. पयलो फास्ट दवरपाचो आनी मागीर स्लो. आनी स्टेक तुका सांगपा म्हणल्यार चड वगत भाजपाकूय नाका. सो गायज हांव मुगेलो गॅस स्टेक कोत्ता आसतना स्पेशली फ्लँक स्टेक मोदें फास्ट कोत्ता आनी मोदें स्लोय कोत्ता. सो आतां फास्ट आहा तो आनी पोत्तिता आनी तुमकां दाखयता. सो चोवपा शकताय तुमी तेजो टेक्स्चर आतां सद्याक अजून जाल ना ती बट
I'm not gonna cook it for long as well. So guys, तेच भाशेन म्हाका दिसता पेपरूय तेजे आनी इल्लें उडोवया while it's cooking. इल्लें पेपर सुबेज घायलें न्हू मायज घायलें बरें म्हाका लायक जाता पेपर. आनी स्टील तुका बटर आनी जाय दिसता सॉस मायज जावपा जाल्यार तुमच्यान बटर आनी घालपा जाता. एक्चुअली आख्खो पुसी आहा तो धाकण्या कितें आहा तें पुशीत आनी उडयता वेस्ट करूं जायना. एक्चुअली हे ग्रिलाचे आनी बरें जाता. एक्चुअली तुमकां सांगलाय ऑलरेडी. सो आमी ग्रिल कितें आहा तें आमगेले बार्बिक्यू आहा तें सद्या ना. तेका लागून हांव भितर कोत्ता तेका लागून म्हाका चड व्हडली नाका आहली ती तेका लागून दिसता वाडल्याय त्यो. सो गायज चोवपाक शकताय तुमी loads of garlic, butter and chili, not that much, one chili, the button chili. And that texture चोवपाक शकताय तुमी. आतां ही खावपा सारकी तुमी चिंततले कितको तोंडा उदक सुडत ते. सो गायज ह्यो दोनी स्टिका मध्ये एक जातली वेल डन आनी एक जातली मिडियम रेअर. सो वेल डन आहा ती मातशें प्रेस करूं पडटा कित्याक हालींच्या ब्लड चोयल्यार मातशें लायक जायना. तेका लागून मातशें ती वेल डन करता. आनी म्हगेली प्रॉब्लम ना म्हाका मिडियम जावं मिडियम रेअर जावं म्हाका प्रॉब्लम ना. सो गायज आतां हांव हालींशागे स्टेक काडटा. म्हाका दिसता तेगे जाली चडूय कुकूय केल्या ती बरी जायना. एक्चुअली हांव तेका दाखयना चड कूक कोत्ता कितें ती दाखयल्या म्हणटालें रगत आहा मू. सो आतां हांव कूक करून दाखोवन तेका हें कोत्ता. चोया तुमी तुमकांय दाखयता. तेगे मिसअंडरस्टँडींग जाता की ती कूक जाल ना मू. सो आतां हांव तुमकां दाखयता सेम स्टेक घाल्या चॉपिंग बोर्डाचेर. पळोवपाक शकताय दिस द बेस्ट स्टेक. आनी कातुरिया आनी दिया आनी तेका मागीर कोट्टले स्टेक विचारल्यार सांगपाची वेल डन मू. शेफूय केन्ना चीट कोत्ता जाणा मरे तूं आनी करूंकू पडटा. शेफ इज ऑलवेज रायट. एनीवेज हांव कांय व्हडलो शेफ न्हू आनी तुमकां तर तो जरी तर ब्लड दिसती पडपा नाका कोणाक जाल्यार कितें करपा जाता बेस्ट थिंग तेजे हो इलो सॉस उडोवपाचो. आतां तुमकां दाखयता ही स्टेक चोवपाक शकताय तुमी. चोयली आसतली घालया अशी प्लेटीचेर. सो गायज तुमकां दाखयता ही स्टेक चोयली आसतली काय बरी दिसती. आनी मागीर मेळटा तुमकां मुगे जालें म्हणटरी. सो गायज आतां आमगेलो डिनर जालो रेडी आनीक हांव आतां दाखयता मुगेली स्टेक. म्हाका स्टेक कितको लायक जाता ती. वेल डन मरे. Yours is well done. So guys चोवपाक शकताय this is what I like. medium rare. Very nice, very juicy. No? I'm gonna add little bit of salt and pepper. So Ali, you can try. You tried yours already? No. Yeah, I tried. How is it? It's nice. So guys, Ali को like झाली steak. मग जेन्ना ज्युसी आसता तेन्ना बरें लागता नाजाल्यार ना ड्राय जाल्यार म्हाका लायक जायना खावपाक. सो गायज चोवपाक शकताय तुमी होचो ज्यूस कितको ड्रीप जाता तो.
This is what I like. That's the best part. Ali, you want to try mine? No. Sit there. You had your food already. सांगपा म्हणल्यार गायज ही सारकी इझी वे लंच डिनर करपाक चड टायम लागना कांय ना तुमी ट्राय करे आनी म्हाकाय सांगाय केन्नाय तुमी कितको करताय ती आनी मुगे स्टेक करपाची मेथड तुमकां लायक जाली जाल्यार तुमी म्हाका सांगाय तुमगली हा जाल्यार आमकां सांगाय तुमगले हाल्ले आमकां सांगाय हय बट आमी चिली घालताय कित्याक मातशें स्पायसी जाय हय आनी म्हाका हय हांवें सांगलें पण म्हाका कितें म्हणजे हेंच म्हणजे लायक प्रोफेशनल रेसिपी हो न्ही आय डू वॉट आय लायक अँड वॉट अली लायक दॅट्स माय फर्स्ट प्रेफरन्स वॉट वी लायक कळ्ळें तुका सो तेका लागून आमकां जाय ते भाशेन करता आमकां लायक जाता ते But भाशेन then when we go out, we have the way या we get it that's in the one. restaurant. Anyways, तुवें तर मुगे स्टेक खायत कोणे न्हू तुमी केन्ना ना म्हणपा नाय आनी केन्ना म्हणपा नाय ही बरी जाली ना And कोण खायल ती कमेंट कराय तिंगा ओके गायज all आतां our friends who ate हय आनी मुगे फ्रेंड्सान न्हू मुजे बरी येलोले पाटी तांकां जायत पाट स्टेक कोन्न दिता कितें म्हळ्यार ते आमगेलें लॅम्ब चॉप्स कोन्न दिता वो स्टेक कोन्न दिता आनी तांकां सदां लायक जाता आनी जे कोण मुगे फ्रेंड्स चोयताय मुगे स्टेक आनी हात ती कमेंटान सांगाय मशीन स्टेक केलो तुमकां लायक जालोली वो लायक जालो ना न्ही सो गायज मेळया तुमकां आफ्टर द स्टेक गायज टायगरा चोवपाक शकताय तुमी सारको इनोसंट असो मांस खायन काबार कोत दिसता बट ना तो खायना ताका लायक जायना What do you want, Tiger? You want to try? हय तेसो लाग बरें जाताय ते कडेन किस दी बरी सो गायज तो खावपा सोदना आनी ताका तो वासाचेर तो मातशें इम्प्रेस जाता बरो वास येता आसता कडेन आनी तो मागीर खायना बट चोयत रावता तो जेवण एडमायर कोत दिसता म्हाका जेवण सो गायज तुमी चोयला आसतलें आयच्या ब्लॉगान आमी कितें केलां आनी कितें ना तें आनी तेच भाशेन आलिशा सांगलोलें कामार आसतना स्टेक करया आनी सॉल्ट पेपर कितें लावपा जाय तें ताकाय सांगलोलें आनी बरें केलें तेणें लायन दवरलोलें सो म्हाका इजी जालें सो म्हाका कांय करूं पडना येयलो हांव खाली लसूण आनी मिरसांग घातली आनी घायले फ्राय करपाक आनी चोयला आसता तुमी स्टेक काय बरी जालो ती पेजात सो गायज बरी लागली तुका आलिशा सांगता तुका स्टेक खबर ना बरी आहलेली and that steak also was very nice and आनी स्टेक बरी आहलो ती बरी टेंडर आनी चडकूय कूक करपा नाका एनीवेज तेका सद्या हें लायक कितें वेल डन पूण तेका खबर ना हांवें ती मिडियम केलेली बट वयल्यान तेजे बटर उडोवन तेका टेक्स्चर चेंज केल्लो सो तेका ती आनी लायक जाली सो शी डिडंट इवन नो इट वॉज मिडियम सो ती मिडियम केलेली एक्चुअली सांगपा म्हणल्यार but it wasn't like showing me blood so it's fine as long as I don't see blood सो गायज तेच भाशेन चोवपाकूय शकताय तुमी आमी दोगांय कासार जालो जाम इश पडले आनी जायते हय जायते पण एकमेका मिस इश केले कित्याक सदां बारबो आसताय न्हू म्हणजे इतले फरक जायना आनी जायते पण पयस गेलो आनी जायतो गजाल म्हणटा कोट्टा बट हांव मिस करता तूं जाणा आसतलो सदां म्हणटा आयज आलिशा ना हांव एकटो हांव आनी टायगर आहा सो तेच भाशेन आयज म्हाका दिसता तेणें जायत मिस केलो म्हाका हय सो गायज आनी कांय सांगपा ना आयचो ब्लॉग आमी हिंगा काबार करुया आनी जोरी तर हो आयचो ब्लॉग मेलो तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करे शेअर करे आनी सबस्क्रायब बी करे आयज सांगना तुमकां हांव सबस्क्रायब कराय म्हूण सदां सांगता ते सांगना पळय ते सांगना का हांव सांगत रावता सो गायज तुमी सबस्क्रायब करीत रावाय कोणे सांगिल्ला हांव सांगलो ना तें चोयनाकाय हांव सांगना जाल्यार लेगून कोत्ता म्हूण जाणा सो गायज तेगे उतरां तरी सांगनासतो कोत्ताय म्हूण तें तरी करे आनी सबस्क्रायब कराय and thanks for watching and guys thanks for watching as well yeah and keep supporting me always so मेळया तुमकां गायज हो आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करुया सो तेच भाशेन सांगेल ते भाशेन हो ब्लॉग मेलो तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करे शेअर करे आनी सबस्क्रायब बी करे आनी मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यांच्या न्यू ब्लॉगान टिल देन गायज बाय बाय सी यू